नमस्कार. माझे नाव हर्ष गावकर. आज व्हिडिओ काडपानी मी तितल्याच आसा की आमचो एक शिरोडेचो ग्रुप श्री विघ्न हर्ता कला मंडळ डोंगर शिरोडा तुमचे मुखार एक नाटक सादर करता, कोंकणी नाटक. आनी हांवूय तांचो एक वांगडी कलाकार तुमचे मुखार आयज उबो आसा की हेच सांगपाक आमचें जें नाटक आसा तें आतांच्या जनरेशनाचेर आदारीत आसा. तर सगळ्यांनी फॅमिली वांगडा येवन हें नाटक पळोवचें. हें नाटकाचें नांव जावन आसा आमची आमी कोणाची शिवानी. आनीक नाटक बरयलां श्री उल्हास नायक सर आनी बसयलां श्री योगेश गांवकर सरान. तर हें नाटक आमचें जावपाचें आसा राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा हांगसर 3 मे 7 वरांचेर आनी रवींद्र भवन कुरचरेम सावड्ड्या हांगासर 4 मे 3 वरांचेर. तर तुमकां सगळ्यांक एक विनंती आसा की सगळ्यांनी येवन हे कलाकाराची उर्बा वाडोवची. आनीक टिकेट बुकिंगा खातीर कॅप्शनान डिटेल्स मेळटल्यो. थँक्यू.